प्रतीक्षा तुम्ही आज हांगासर जी सुडान येयलेली हे फुटबॉल ग्राउंड कितें तरी प्रायवेटायज करता म्हणून सो तेजे बाबतींत तुमचें म्हणणें हें कितें? पळय ह्या सरकारान आतां त्या दिसा टेंडर नोटीस काडली की नोटीस कितें आसली दाखयली तुमकां सगळी मिडियार उलयल्लें आसा की बिल्डींग ओपन करता हे ग्राउंड तेजे सरावंडींग एरिया आसा तेजी जी रेस्टॉरंट आसा सगळें ओपन करप गिव इट फॉर प्रायवेटायजेशन. आतां आमी हांगा वचून मेळ्ळी जी सुडान ऑफिसराक आमचें मेमोरेंडम सबमीट केलें आनी ते म्हणटात कितें तांकां आमी विचारलें तुमकां बाबा अशी केन्ना मिटींग जाल्ली तुमी म्हणटा हे आतां ग्राउंड CCP कडेन वयतलो तुमची मिटींग जाली ते म्हणटा ना. सो आमी आमची जी भावना आसा आमची न्हू गोंयकारांची आनी लोकांची ज्यो भावना आसा त्यो व्यक्त केल्ल्यो आसा तेंच्या कडेन. आतां पणजे शहरांत तुमी पळयलें जाल्यार एक लायनीन सगळें प्रायवेटायज केल्लें आसा. जेटी आसूं ते बाकीच्यो गोश्टी आसूं ते सगळे कसिनोंक दिल्लेले आसा आनी व्हडल्या व्हडल्या कंपनींक दिल्लेले आसा. सरकारा कडल्यान आयज म्हाका दिसता सरकाराक काय कितेंच कॅपॅसिटी ना. आसा तितले ते बाकीचे बँक्यो विकतात ते स्कुलां विकतात ते प्रायवेट सगळे बाकीचे एअरपोर्ट आसात ते विकतात. एक टायम आसलेलो सगळे सरकार हे मॅनेज करताले. हे सरकार आसा ते फक्त इव्हेंट्स करूंक शकता आनी हे सरकार मिशन टोटल कमिशन म्हणटा पळय तशें ते प्रायवेटायज दर एक गोश्ट करूंक सोदता. आतां भुरग्यांनी बारीक मोठ्या सगळ्यांनी लोकांनी थंय खेळोंक जाय. थंय पणजे जिमखाना आसा जे मोठे मोठे लोक आसात तेंच्यांनी मेंबरशीप केला तेंकांच थंय खेळपाक मेळटा. पण बारीक बाकीच्या लोकांनी खंय वचप खंय म्हणजे तुमी गोंयान फक्त कसिनोच करूंक सोदता गॅमलिंग आनी भुरग्यांनी रिक्रिएशन म्हणून कितें करपाचें ड्रग्स गॅमलिंग रेप मर्डर असलेच करपाचे. सो तांकां आमी आमची मागणी आसा की हो जो प्रायवेटायजेशन आसा ते इमिडिएटली बंद करूंक जाय. आनी आमची आनीक एकूय मागणी आसलेली की हो जो ग्राउंड आसा तो लेट दयानंद बांदोडकर ह्यांच्या नांवार तो ग्राउंड नेम करपाचो रिनेम करपाचो. फाटली एक अर्दे 1.5 year to 2 years जाल्लेले आसा. हे ग्राउंडाचे ओपनिंग फक्त हॉल्ट करून दवरलेले आसा. म्हाका दिसता सरकाराक पळय तुका सांगता ह्यो विकून आपले फंडींग रेस करपाक जाय. इलेक्शनाचे मोडान आसता ते 24/7 आनी तांकां लोकांचे गोंयकारांचे ह्या युथाचे कांयच पडलेलें ना. जितली आपली पॉकेटां भरता तितलेंच करपाचें आसा. आख्खें गोंय विकपाक उडयलें. हांव म्हणटा आनीक कितें उरलां आतां दवरपाचें विकपाचें. लास्टाक सगळ्या लोकांक सुद्दां हांगा दिसता बीड करूंक लागतले तुमी ह्या मनशाक घ्या तेका घ्या ह्या युथाक घ्या म्हणून. अशें उपकारना. खंय वयतलें आमचें यूथ फाल्यां आनी कशें खंय तेंच्यांनी पळोवपाचें कोणा कडेन पळोवपाचें. आमी कशेंच ह्यो ग्राउंड ट्रान्झिशन जावपाक कन्वर्ट जावपाक आनी तो खंय तरी थंय व्हडले पब हॉटेल डिस्कोटेक नाल्यार कसिनोत येतलो आनी मोठे मोठे इव्हेंट्स करपाक हे एक प्रायवेट कंपनीक विकूंक सोदता ते आमी कशेंच अलाव करचे ना. थँक्यू.